बसूं नाका, कित्याक तुजे वोन मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घोडयेक आपयला जायत आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्यात तो थंय येवन तुका म्हणटलो, तुजी सुवात हाका दी, आनी तेन्ना लॉस जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत. देखून तुका कोण जेवणाक आपयत तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस. तेन्ना तुका आपयला त्या मनशाक अशें म्हणून मेळटलें, इश्टा, वयले सुवातेर वचून बस. तेन्ना बराबर जेवणाक बसतल्या हाजीर तुका मान जातलो, कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. आनी आपणाक आपयलेल्या तांकांय जेजून सांगलें, तूं दनपाराचें वो रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुज्या इश्टांक वो भावा भयणींक वो सोयरेंक वो गिरेस्त शेजाऱ्यांक आपयनाका, कित्याक घडयेक तीं तुका परत आपणागेर आपयत आनी तुजो उपकार बाद करीत. पूण जेवण दिता तेन्ना दुबळ्यांक, खोड्यांक, थोंट्यांक आनी कुर्ड्यांक आपय. तांच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना म्हणटोच तूं भागी जातलो. पूण सुगुणी मनशान पुनर्जिवंत जातली तेन्ना तुजी तुका मजुरी मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी पळयता की मनीस जेन्ना कितें काम करता आनी दुसऱ्यांनी ताका थँक्यू म्हणूंक ना वा ताचें नांव ते वोट ऑफ थँक्स म्हणटा तेन्ना घेवंक ना, तेन्ना मनशाक वायट दिसता. ताका दिसता की हांवें इतलें केलें आनी ताणें म्हाका कांयच म्हणूंक ना. तशेंच दुसरे सुवातेर आमी पळयता जेन्ना आमी कितें करता आमच्या जिवितांत तेन्ना आमकां तें दुसऱ्या वांगडा वांटूंक दिसता. आनी ह्याच खातीर आमी पळयता की जायते फावटी आमी वॉट्सॅपाचेर वा फेसबुकाचेर फोटो धाडून आमी जायती आमची खोशी आहा ती दुसऱ्यांक वांटटा. पूण आयच्या वाचपांनी आमकां सांगता की जें कितें करता तें वायट न्हय, पूण आमचें इंतेसांव आहा ताचे फाटल्यान कितें आसा तें आमी पळोवंक जाय. तशेंच आयच्या पयल्या वाचपांत सिराकेच्या पुस्तकाचो बरोवणार तो एक बापूय कसो आपल्या भुरग्यांक खालतिकायेन आनी देवाची मजुरी मेळटली ते परी जिवीत जिवंक आनी वावरूंक ताका बरी बुद्द दिता. आनी त्या काळारूय अशेंच आसतालें. जे फारिजेव लोक आसताले ते आपल्याक अभिमान आनी मान ह्या सुवातेर वचून बसताले. तशेंच पयले वाचपांतूय आमकां पळोवंक मेळटा की देव आमकां खालतेपण शिकयता आनी सादेपणान जिवंक उलो मारता. तशेंच खालत्या मनशाची भक्ती सर्वेस्पोर मानून घेता आनी जे कोण आपले जिवीत ल्हानविकायेन जियेता तांकां देवाची कृपा आनी मजुरी मेळटली म्हूण पयलें वाचप आमकां सांगता. आतां दुसरें वाचप जें आसा आमकां सांगता की त्या काळार लोक देवाक एक दुसरे भाशेन पळयतालो. लोक देवाक एक स्ट्रिक्ट देव अशे भाशेन पळयतालो. जो कितें आमी वायट केलें जाल्यार आमकां बक्षिना तसलो भाशेन देवाक पळयतालो. पूण आमी पळयता की जेन्ना जेजू येता, जेजू लोकांक शिकयता की देव जो आसा तो माये मोगाचो देव, देव बक्षिता. जे कितें आमी वायट करता तेन्ना देव आमकां बक्षिता आनी आमकां बऱ्या मार्गार चलूंक आपयता. तशेंच आदल्या कोरारांत लोक
देवाचे भिरांतेन जियेतालो. आनी ह्या खातीर आमी पळयता की जे आमी 10 कमांडमेंट्स आसता ते फारिजेवांनी जायते मोडून सोशी अशे केल्ले. आनी ह्या खातीर जे कितें हे रुल्स असले, नियम असले लोकांक पाळपाक, ते खूब तांकां जोड पडटाले. आनी त्या खातीर आमी पळयता की जेजूचो मुखेल हेतू जावन आसलो हे नियम जे आसा जे लोकांक जोड लागता ते बरे भाशेन लोकांक समजूंक आनी ते बरे भाशेन तांकां शिकोवंक. तशेंच आमी पळयता की हेब्रू लोक जे जुदेव परंपरे थावन क्रिस्ती धर्मांक वेंग मारताले तांकां खातीर जेजू हे नियम बरे भाशेन शिकयता. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नोदर मारली जाल्यार आमी पळयता की जेजू फारिजेवांक एक बुद्द दिता आनी ती बुद्द म्हणल्यार ल्हानविकायेची मनशां जावंक. तेन्ना आमी पळयताले की जेजूचे काळार जे कोण फारिजेव लोक आसले ते सदांच वयता तेन्ना मान धरून चलताले आनी खंय गेले जाल्यार ते पयलो जागो मुखा वयलो जागो सदांच घेताले. आतां आमी बरे भाशेन जाणव की फारिजेव लोक एके भाशेन सांगताले पूण दुसरे भाशेन जियेताले आनी हे पळोवन जेजू खूब फावटी खूब राग येतालो. आनी ह्याच खातीर आमी पळयता की ह्या सुमानान आमी आयकलां 2-3 फावटी की जेजू फारिजेवांक बरीच बुद्द शिकयता आनी तो सांगता की जे तुमी करता ते सारकें न्हय. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानानूय तो तांकां एक नवी दिशा दिता, एक नवी बुद्द शिकयता. आनी ते म्हळ्यार तो म्हणटा जेन्ना तुमी जेवणाक वयता तेन्ना मुखा वयलो जागो घेवचो न्हय पूण निमाणें वचोन बसोंक जाय. कित्याक समज कोणूय मानादिस्त इश्ट या कोण गेस्ट आयलो जाल्यार, कोण डिग्निटरी आयलो जाल्यार मागीर जे कोणें तुमकां आपयला ते तुमकां येवन सांगताले मातशें फाटल्यान बस आनी मागीर लॉस जावंक जाता. तशेंच आमी पळयता की जेजू आमकां सांगता जेन्ना आमी ल्हानविकायेची मनशां जातली तेन्ना देवाच्या दोळ्यान आमकां एक बरी सुवात आसतली. तर आयच्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमी ल्हानविकायेची मनशां जावंक देवाची कृपा आमकां मागुया. आमचो भावार्थ आमी आतां उच्चारुया. सतमानतांव देवाक, सोरपदीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीचेर वचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन संभोवलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार सोडलो, पवित्र देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय, थंय तांची जिव्यांक आनी मेल्यांची मोजती करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आतां आमी आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या दोन प्रांताच्या गौलीक भोव श्रेश्ठ फिलिप नेरी फेरांव हांकां पाप साहेब फ्रांसिस्कान कालच्या दिसा कार्दिनाल म्हूण दवरचो दिला. ताचेर शुभाम देवाचो आशिर्वाद वतोय म्हूण आनी कुडी आत्म्यांची देणी बोरते फावो कोर म्हूण देवा लागीं मागुया.
आमच्या राजकारभारांनी कालतेपणान लोकांचे उदरगती खातीर लोकांक कितें जाय तें वळखूंक घेवंक आनी लोकांच्या प्रस्नांक बरें पडटा तोच विकास हातांत घेवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी एकामेकाक कडेन आमचे सोबून खालतिकायेत दवरूंक आनी आमकां वायट करतल्यांक कडेन उजोत करिना प्रस्न सुटावो करूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या भुरग्यांनी आवय बापायच्या उतरां खालती रावूंक आनी आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांची मुक्ती फ्रिडम वळखूंक तांकां आपली सोट्ट्या दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या मनांत आनी काळजांत जायती मागणी आसा ती आतां आमी देवा मुखार मांडुया. सोरेस्परा, ही आमची मागणी जी आमी तुज्या मुखार घातल्या ती आयकून घे आनी आमकां सदांच राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. दाणा तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. पेज नंबर 46, C42, उतर मोच्या देवाचे. उतर मोच्या देवाचे, काळजांत कोचून दवरता. अर्पण मोच्या जिवाचे, बापाक भक्तीन उबारता. उतर मोच्या देवाचे, म्हाका जागयता हालयता. अर्पण मोच्या जिवाचे, बापाक वागणटा विनयता. उतर मोच्या देवाचे, क्रिस्ती कुटुंब नसोता. अर्पण मोच्या जिवाचे, ही नफसांनी तिरायता. म्हज्या भाव भयणीनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदेदारा देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवय आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्परा देवाक आमी दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदेदारा आनी सासणाच्या देवाक सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलो. ताचे उद्देशी
देवदूत आनी सुर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती आतां गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. ह्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सोरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासा दवरून मेळ्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवंत जुजे, बागीवंत दवरून दिता आनी सोरून काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडोंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणांक आमी बोरभाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तेका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. पेज नंबर 62 D29. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यान.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सुर्गींच्या जेवण तुवें आमकां दादोशी केल्या. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावंक आनी तुजीच सेवा मोगा करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चड वचून हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसात. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दितां, कित्याक तुमकां सगळ्या जाणांक हांगसर देवान हाडल्यांत आनी तुमकां जेजूचो अणभव दिलेलो आसा. पूण हे सगळें घडच्याक फादर लिंडसेन हे मीस आमच्या सगळ्यां पासत भेटयलेलें आसा. प्रवचन करून आमची काळजां आनी आमची मनां जेजूचेर थिरायलेलीं आसा. कशे भशेन आमी खरीपणी खालतीपण पत्करूनच आमचें जिवीत जेजू फुडें व्हरोंक सोदता. तर ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्या जाणांक. त्या भायर हांगसर जीं कोण वावुरतात हे सगळी मांडावळ करच्याक सकाळीं सावन सांगे पर्यंत इतल्यांकूय आमच्या संकेस्थळांक देव बरें करूं म्हणटा. ॲशबर्न, मागीर अलेक्झांडर आनी आमचे वॉलंटियर्स ते आमकां मदत करतात. त्या भायर हांगसर गायन करपाक सेलेस्टियल कॉयर्स आमचो स्टिशा आनी ताची वांगडी हांगसर मदत करतात आमकां. हें सगळें यूट्यूबाचेर तुमी पळयतात. दया आनी रोहिणी हो सगळो वावर करतात आनी फादर लिंडसे बाकीचें सगळें करून यूट्यूबाचेर घालतात. तुमच्यान वॉट्सॅप आनी हेर आसा पळय ताचेर सगळें पळोवंक जाता. आमी हें सगळें एका ॲपाचेर घातलेलें आसा. सेंट फ्रांसीस झेवियर ऑफिशियल. तुमच्यान दोनूय एंड्रॉयड आनी आयफोनाचेर डावनलोड करून हें सगळें तुमकां सोंपेपणी मेळटा. पूण तुमी आमकां एक मातशी मदत करात. तें पळय सबस्क्रायब आसा तें मातशें करशात तर आमकां आनिकूय उर्बा मेळटली आनी आमी आनिकूय बरें काम करपाक सगळ्या संवसाराक तें म्हणून हितून परगट जातलें. तो खूब लोक आमच्या मिसान भाग घेता पूण ते सबस्क्रायब करिनात. मातशी तुमकां विनंती करता सबस्क्रायब करात. आयज आमी व्हडे खुशेन आमची गोंयची इगोर्ज मात देवाक वाखाणटा. कित्याक इतल्या वर्सांनी 465 वर्सां जालीं गोंयची सभा म्हणून हितून फ्रांसिस्कान आनी जेजुइटांनी सान फ्रांसीस शेवेरान स्थापलेली आसली. पूण आतांच आमकां कार्दियाल मेळ्ळलो आसा. कार्दियालाची एक पळय तो पंगड आसा तो खास ते सगळें तांबडें घालतात आनी रोमाक आसतात. तांकांय आतां पाप साहेब निवडूंक मोत आसा आनी हे भाशेन तांच्यांनी थंयसर मोत दिवंक जाता. तांकांय निवडून हाडूंक जाता पाप साहेब कसो. ह्या येद्या व्हडल्या दर्ज्याचेर तांकां ही संदी देवान दिलेली आसा. पयलो म्हणून हितून देवान ताका आपयलो, पाद्री जालो, बिशप जालो, आज बिशप जालो, त्या उपरांत पात्र्याक आनी आतां कार्दियाल जाल्लो आसा. तर आमी देवाक वाखाणया. आमचे भुंयतलो देवान निवडून ताका हो मान दिल्लो आसा इगोर्ज मातयेन. आमकां सगळ्यांकूय अभिमान वाटता. तर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे पासून आमी मागया. त्या भायर हांगसर मिसां म्हणून हितून आयताराची फकत सकाळची जातात. 7-8 आमचे भाशेन, 9-15 दीस इंग्लीश भाशेन. 11 दिसांनी 7-7 म्हणून हितून आमचे भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन. हें सगळें आमी कोत्ता कित्याक लागून लोक जो कोण घरा आसा, पिडेंत आसा, तारवार आसा, पयशिल्ल्या गांवांनी आसा तांकां ह्या मिसान भाग घेवंक जाता. थोडीं कामांक सकाळीं वतात आनी सांगे मागीर सायबाचें मीस म्हणून हांगसर ती मिसान आमच्या वांटो घेतात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पासून आमी मागता. दर म्हणजे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान तिचो मीस आसता. ह्याय सप्टेंबराच्या म्हयन्यान
थिंचूर मीस आसतलें पूण 5 वेर्थान आमी इगोज बॉर्न करतले. तुमी म्हजें आयकलेलें आसा. आदीं हांवें तांकां सांगलेलें हे आमचे आल्तार पळय आसा ते सगळे भांगरान नेटवयलेले आसा. बाकीचे हे 2 आसा ते तांणी भांगार काडलेले आसा. पूण भितर आतां वावय आयिल्ली आसा आनी ते दुसरे दुसरे किटक पळय आसा ते खावन ते सगळे आतां पिड्यार जाल्लेले आसा. 5 वर्सां जालीं हांव तांकां सांगता पूण ह्या वर्सा ताणें तें दवरलेलें आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटान ASIची उद्देशी 5 वेर्थान आमी हांगसर इगोज बॉर्न दवरतल्या कित्याक हो सगळो वावर करूंक जाय. हांगसर मागीर गॅस घालून ते सगळे पळय किटक आसा तितले मरून वतले. पूण ताका बरो वेळ लागता. बरीच उंचाय आसा. हे सगळे आल्तार सगळे सारकें करूंक जाय. ते सायडीन सगळोच गेलेलो आसा तो खांबो पिड्यार जाल्लो आसा. भितर सगळें गेलेलें आसा. हो वावर आमी 5 वेर्थान सुरू करतल्या. तर तें जाता ते प्रमाणे सप्टेंबराच्या आखरेक पर्यंत काबार जावंक जाय. पूण कसल्या तरी कारणांक लागून तो मातसो सुबेज वेळ घेवंक जाय जाल्यार आमी तोय संदी तांकां दिवया कित्याक बरे भाशेन हें जावंक जाय. दुसरें म्हणजे पोरूं तुमी जाणात. हांवें तेच भाशेन तांकां सांगतालो तें पुरून काडूंक जाय म्हणून. जावंक नासलेलें. पोरूंक इतलें उदक 1 फूटभर उदक आसलेलें. आमकां देवान मदत केली म्हूण हांवें सगळ्यांनी येवन सगळें थापटीप केलें पूण तें आमकां बरें ना. तर पोरूं हांवें WRD वॉटर रिसोर्स डेव्हलपमेंट मिनिस्टराक सांगलेलें तें मातशें करून घेयात म्हणून. ताणें तें केल्लें स्टार्ट पूण मागीर गव्हर्मेंट बदललो. तें केलेलें आसा तें ताणें आतां दवरलेलें आसा. तो तेय 5 वेर्थान हांगसर फुडल्यान तो वावर करतले आनी ते पुरून काडून वयर मातशें हाडटले. ते भाशेन काम करच्याक हांगसर लोक आसूंक फावना. ताका लागून 5 वेर्थान हो सगळो वावर स्टार्ट जातलो. इगोज बॉर्न आसतली. कोणाक आमी भितर येवंक दिवचें ना कित्याक हें सगळें काम जावंक जाय आनी बेगीन जाता तितलें बरें. कित्याक ऑक्टोबरांतसान मागीर माटोव घालूंक जाय. बाकीची बंदोबस्त करूंक जाय. हें व्हडलें फेस्त आख्खें आमने हितून राष्ट्र आमचें गोंयचें राष्ट्र तातूंत सामील जाता आनी तो सगळो वावर करूंक जाय. म्हणटच हाका लागून 5 वेर्थान मनांत दवरात. मिसां हांगसर आसची नात. 1 म्हयनो भर तरी तें मनांत दवरात. फुडें हांव सांगतलों केन्ना आमी स्टार्ट करता पळय तें आनी तुमच्यान युट्यूबाचेर आमच्या पळोवंक जाता तें. मिसां म्हणून तो आमी दवरतले. तें आमी ट्राय करता. हांगसर जायना जाल्यार साकिस्तीन तरी करून तुमकां तें मीस आमी दाखयतले. पूण थंयसर भाग घेवंक जावचो ना कित्याक भितर येवंक जायना. बरें सगळीं आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. पेज नंबर 91 F13 खुशाल सदांच. आमी 3रो श्लोक गायतले. Cię.
टेस्ट